हांव एडविन फेर्नांडीस. म्हज्या कवितेचें नांव गोंयची भूंय भांगाराची. कसल्यो नाडबुद्दी घातक्यानो, कसल्यो नाडबुद्दी घातक्यानो आतां लेगीत करूंक घुसपट. शांती पिड्यार करून गोंयकारांचो, शांती पिड्यार करून गोंयकारांचो काबार करी नाकात एकवट. गोंय आमचें मुक्त करूंक, गोंय आमचें मुक्त करूंक जिवा परवा नासतना झुजले. जमीन तांबड्या रक्तान झाली हून, जमीन तांबड्या रक्तान झाली हून गोंयच्या पासत तांणी प्राण सोडले. गोंयची वळख कोंकणी भास, गोंयची वळख कोंकणी भास. शेतां माड फुलां फळां, दर्या वेळो उंचायेचे दोंगर, दर्या वेळो उंचायेचे दोंगर. रुचीक जेवणां पवित्र मंदिरां. फामाद मांडोवीचो पूल, फामाद मांडोवीचो पूल. गोंयचो सायब मयेचें तळें. घसघश्यांनी व्हांवपी म्हादय, घसघश्यांनी व्हांवपी म्हादय. तशेंच नितळ शितळ थंडगार वारें. पांचव्या चुड्यान भल्लली, पांचव्या चुड्यान भल्लली तुज्या म्हज्या मोगाची. संवसारांत दुसरी मेळची ना गोंयची भूंय भांगाराची, गोंयची भूंय भांगाराची. देव बरें करूं.